बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 130:9 पहिली वर्ड साम 139 वर्ड्स 1. सर्वेस्परा तुवें म्हजी परीक्षा केल्याय आनी तूं म्हाका वळखताय. वय मगचनो आज आमी साम मोनिका सागुस्तिनाची आवय तिचें स्मरण करता. देव आमकां खरेंच वळखता आनी तो पळयता. आमी तसो उडास काडया, ताकाय आमी वळखोवया, ताका आराधन करया. गावन आमी हें भजन A27 पेज 33 सर्वेस्परा बापा. सर्वेस्परा बापा, सर्वेस्परा बापा, सर्वेस्परा देवर सारा, सर्वेस्परा बापा, सर्वेस्परा बापा, सर्वेस्परा देवर सारा, सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, सर्वेस्परा सदा वंदन तुका. सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, सर्वेस्परा सदा वंदन तुका. Soumya Jesu, Christa soumya Jesu, Christa soumya Jesu sarvondara. Christa soumya Jesu, Christa soumya Jesu, Christa soumya Jesu, Christa soumya Jesu sarvondara, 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 sarvondara sada vandan tuka. sarvondara, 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 sarvondara sada vandan tuka. बापा आणि पुताता आणि संसतोमोग पवित्र आत्मा आमचे ते वस्ती करसो. देवाक आमी वळखोंक आमकां फावो करसो. पवित्र आत्म्याक आमी वंदन करया, नमान करया, आराधन करया. पवित्र पराक्लिता, पवित्र पराक्लिता, पवित्र पराक्लिता भुजवंदरा. पराक्लिता, पवित्र पराक्लिता, पवित्र पराक्लिता, पवित्र पराक्लिता भुजवंदरा, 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 भुजवंदरा सदा वंदन तुका. भुजवंदरा, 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 भुजवंदरा सदा वंदन. हातबान हालेलुया, हालेलुया, त्रिएक देवा, हालेलुया, बापा पिता पवित्र आत्म्या, हालेलुया, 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 हालेलुया. तू वर्तो सर पदवेदान त्रिएक देव बाप पुत्र आणि पवित्र आत्मा आमचे समय सदां काळ आसो. तुका आमी वळखता, तू आमकां वळखताय. समया आमचो उडास काडताय, आम्ही तुझा उडास करता या सकाळी.
तुका आमी आराधन मान आनी महिमा दिता वर्सिल्लो तूं सांग तुजें नांव सदैव सांग हालेलुया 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 वैसमी खरेंच आमकां वळखता आमचो उडास तो करता आमी तसो उडास काडल्यार आमी तशें सवय आसल्यार समी आमकां निराशी करिना असलो बुरवोसो आमकां निराशी करिना म्हणटा रोमाकाराच्या पत्रांत वस्वर 5:5 वळ आमी बुरवोशाची यात्रिकां जावन आसा आनी तेच दिशेन आज सा आगोस्तिनाची आवय सा मोनिका तिचें स्मरण आमी करता आनी ती अशें सांगता सा आगोस्तीन तिचे विशयेंत अशें सांगता सा आगोस्तिनाची उतरां आमी आयकुया म्हजेर तिका आसो मोग कसलो म्हणलें म्हज्यान वर्णूंक जायना तिच्या दिश्टीन आनी उतरान तिणें आमची काळजां देवा थंय उबारल्यांत हे देवा जर हांव तुजो भुरगो जाला हाका कारण तुवें म्हाका दिल्ली ती आवय पळया मगचनो एक आवय भुरग्यां खातीर कितें करता आनी आज आमच्या आवयांचो आमी उडास काडया आमची आवय देवान आमकां दिल्ली वर्ती देणी जावन आसात तांचो मोग तांचो हुस्को तांचे मागणे सदांच आमकां देवा थंय दवरता तांचे मागणे आमकां देवा थंय ओडता आनी आमकां ती देवा थंय उबारतात आज जशें सा मोनिकान केलें ते मोनिका एक मागण्याची आवय जावन आसली तिचे मुखान तिचो घोव पेट्रिशियन आनी तिचो पूत आगोस्तीन दोगी बचाव जाले तर आज आमच्या आवयां खातीर आमच्या कुटुंबां खातीर देवाक आमी अर्गां दिवया गवया आमी गीत B83 पेज 80 तुका नावाडटा हे समयान ताळयो पेटून संतोशान आमी देवाची स्तुती करया तुका नावाडटा सोमिया ओडवीक तुजी गाता तुका नावाडटा सोमिया ओडवीक तुजी गाता तुजे नांवा खंटा तुजो मोगनी आळटा तुका हरसिता ये धनिया तुजे नांवा खंटा तुजो मोगनी आळटा तुका हरसिता ये धनिया तुका नावाडटा सोमिया ओडवीक तुजी गाता तुका नावाडटा सोमिया ओडवीक तुजी गाता निरंतरी आमी स्तुती करया सोम्याक नावाडीन सोम्यान आमकां दिल्ल्या देण्या खातीर आमच्या कुटुंबां खातीर प्रत्येक तरेन आमच्या आवयां खातीर हाचे मुखार आमकां मेळिल्ल्या भावार्था खातीर कृपे खातीर आज सेवाक दिनवासुया सोबीत संसार तुवें रचलोय फोळा फोळांनी नेटयलोय सोबीत संसार तुवें रचलोय फोळा फोळांनी नेटयलो विविध रचना मदलो मनशाक सुबारलोय तुज्या सारक्यान रुपीत केलोय विविध रचना मदलो मनशाक सुबारलोय तुज्या सारक्यान रुपीत केलोय तुका नावाडटा सोमिया ओडवीक तुजी गाता तुका नावाडटा सोमिया ओडवीक तुजी गाता निरंतरी समयाची ओडवीक समयाक महिमा सा मोनिका एक मागण्याची आवय तिचे मुखांतर देवान आगोस्तिनाक तिच्या घोवाकी बचाव केले आस जायतीं सणां जायत्यो आवय तांच्या भुरग्यां खातीर मागतात
दुकान गळोवन म्हणले बरी आनी देव तांच्या वळखता तांचो उडास काडता तांचे खातीर सगळे सांग तो बचाव करूंक सोदता आज आमच्या कुटुंबाक सगळे संद्यां खातीर आमी देवा करगां दिवन मागया सकडांनी देवाक वळखूं देवा थंय तारान सोडूं तसो समी हरी एकल्यांचो उडास काडूं म्हणून स्तुती करून आमी मागया म्हाका जिवीक तुवें दिलें मोगळ कुटुंब फावो केलें म्हाका जिवीक तुवें दिलें मोगळ कुटुंब फावो केलें क्रिस्ती कुटुंबान म्हाका जन्म दिवन वागयलें जीवन पावन केलें क्रिस्ती कुटुंबान म्हाका जन्म दिवन वागयलें जीवन पावन केलें तुका नावडता येसू मिया वडवीक तुजी गाथा तुका नावडता येसू मिया वडवीक तुजी गाथा तुझे नाव वाकणता तुझो मोगणी आळता तुका हळसिता ये धनिया तुझे नाव वाकणता तुझो मोगणी आळता तुका हळसिता ये धनिया तुका नावडता येसू मिया वडवीक तुजी गाथा तुका नावडता येसू मिया नावडिया वडवीक तुजी गाथा वडवीक तुजी गाथा हालेलुया स्तुती करूया निरंतर आमच्या कुटुंबा खातीर आमच्या आवयां खातीर कुटुंबाच्या एक संद्यां खातीर शेकिदें सुमयान आमच्या थंय केला तांचे मुखार आसनचो त्याग तांचो सक्रबीस तांचे मागणे सकड सुमयान आमकां फावो केल्लें देणें all this is from God सुमया तावन आयला we thank you we praise you we glorify hallelujah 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 सुमया वय मगाळ भावनो आनी भयणीनो सा मोनिका तुजे विशयांत आमी इल्लेशें नियाळ्ळ्यार आस आमकां कळटा ती मागण्याची आवय उत्तर आफ्रिकांत जल्मल्ली पेट्रिशियन म्हणल्यार एका अनबावडते लागीं लग्न जाल्ली आनी तो धर्मद्वेशी जावन आसलो एक कठीण क्रूर मनीस आनी अनैतीक जिणी तो जियेतालो पूण सा मोनिकाच्या मागण्या आनी बऱ्या गुणां वरवीं 18 वर्सां उपरांत तो बदल्लो ताणें बावर्त स्विकार केलो आनी उपरांत तो मरण पावलो आनी ताचे उपरांत तिचो पूत सा अगुस्तीन मानिकेयन म्हणल्यार एका हेरेसीक बली जाल्लो तोय अनैतीक संबंद दवरून जियेलो सुमार 15 वर्सां ताची जतन घेवच्या एका स्त्रिये लागींच तो अनैतीक संबंद दवरना आसलो आनी सा मोनिका दुखां गळोवन मागणें करता एका बिस्पान तिका धैर्य दिल्लें अशें सांगलें आवयन गळयल्ल्या दुखांनी तिचो पूत नास जावंक साध्यच ना आनी अशें थोड्या तेंपान मोनिका आनी अगुस्तीन ती मिलानाक पावली आनी थंयसर आम्ब्रोज म्हणलो एक भक्तिवंत वा एक भाग्यवंत बेसपासलो ताचे शर्मा आयकोन अगुस्तीन प्रभावीत जालो आनी उपरांत तो क्रिस्तांव जालो आनी उपरांत मोनिकान ताका म्हणलें म्हज्या पुता तुका एक दीस कातोलीक क्रिस्तांव जावन म्हाका पळयचें म्हणली म्हजी एकच आशा म्हज्या जिणयेंत आसा म्हणलें आनी त्या परी अगुस्तीन क्रिस्तांव जालो याजाक जालो आनी उपरांत तो हिप्पोसो बिस्प सयत जालो आनी क्रमेन मरच्या पयलें सा अगुस्तिना कडेन मोनिकान अशें सांगलें हांवें बरवसलाच्या की सडीत देवान म्हाका दिलां ताचो पटलाव करच्याक संवसार दिता तें त्याग करूंक ताणें म्हाका शिकयलां म्हजी कूड तुका जाय थंय तुवें पुरयेत
पूण हांव तुजे लागीं एकच विचारता आगोस्तिना, देवाच्या आल्तारीर सदांच म्हजो उडास काड. आज मोगाळ बाबा आनी मनी सामोनिका एक आदर्श आवय. कशें एक आवयचें मागणें आनी एका तांच्या पुताक वा भुरग्यांक बचाव करता गी म्हणून आज आमच्या कुटुंबांत आसलेल्या आवयां खातीर आमी मागया. क्रिस्ती आवय बापय वडिलां जावन आसात आनी प्रथम ती आमच्या धर्माची वडिलां क्रिस्ताक दिवचे तसलीं जाय. हेर सबार संगती आमी आमच्या भुरग्यांक दिता. जर आमी वडिलां जावन सामोनिका बरी आवय बापय जावन आमच्या भुरग्यांक देवाक दिता, खंडीत जावन आमची भुरगीं बचाव जातलीं, देवाक वळखतलीं. सागुस्तिना बरी कशें मोनिका दीस रात म्हणले बरी मागणें प्राचित त्याग करून तिणें ती एक हातेर जाली सोडवणेचें. तरी घडीभर आमच्या दोळ्या आमी धांपया, आमी हातेरां जावया सुमयाच्या सोडवणेचें. आज आमच्या कुटुंबां आमच्या आवयां खातीर आमी मागया, आमच्या भुरग्यां खातीर युवसनां खातीर मागया. कितलींशीं जाणां आज दंडळून आसात, कितलेशे आत्मे आज नास जावन आसात, पूण सोमी आशेता सगळ्यांनी बचाव जाय. ऑल शूड बी सेव्ड. तर आमी आमचो सहकार दिवचे आमी मागी जाय. सगळ्यांनी देवा तें आसा जाय हो आमचो मोग. हे आमचें मागणें जावं. आमचें समर्पण करया आनी गवया गीत सर्वेस्पराची गरी हांवें रावूंक जाय, म्हज्या देवाक हांवें पळयचें. ही 18 पेज 118 सर्वेस्पराची गरी. सर्वेस्पराचे गरी हांवें रावूंक जाय, म्हज्या देवाक पळोवंक जाय. सर्वेस्पराचे गरी हांवें रावूंक जाय, म्हज्या देवाक पळोवंक जाय. एक आशा म्हजी ताका पळोवंक जाय, जेजुरायाक मेळोवंक जाय. एक आशा म्हजी ताका पळोवंक जाय, जेजुरायाक मेळोवंक जाय. सर्वेस्पराचे गरी हांवें रावूंक जाय, म्हज्या देवाक पळोवंक जाय. सर्वेस्पराचे गरी हांवें रावूंक जाय, म्हज्या देवाक पळोवंक जाय. एक आशा म्हजी ताका पळोवंक जाय, जेजुरायाक मेळोवंक जाय. एक आशा म्हजी ताका पळोवंक जाय, जेजुरायाक मेळोवंक जाय. आमची आशा आमचे मागणे आमचे खातीर आमच्या कुटुंबा खातीर हेच जावं. देवाक पळोवंक देवा सवय आसूं ह्या संवसारांत आनी उपरांत ससनाच्या ससना जशें सामोनिकान केलें. आज आमच्या कुटुंबा खातीर आमी मागया, भुरग्यां खातीर आमी मागया, युवसनां खातीर मागया, काजारी चोड्यां खातीर मागया. समेसान आज कितें आमची अडकळ बांदपास बंदड आसा सुमया पळोवंक जायना, सगळे आमी भेटोवया. आमची कांत, आमची बेसाराय, आमचें दूख, आमची पिडाशिडा, आमचो राग मसोर झगडें सगळें पयस वचून आमचें दान आमच्या कुटुंबांत आनी समी आमकां चलोवन व्हरूं ताच्या कृपेन भरूं बेसावानी भरूं. सर्वेस्पराचे गरी राग मोसोर ना, सर्वेस्पराचे गरी हगे झगडे ना. सर्वेस्पराचे गरी राग मोसर ना, सर्वेस्पराचे गरी हगे झगडे ना. सर्वेस्पराचे गरी पिडा शिडा ना, सर्वेस्पराचे गरी खंत दूख ना. सर्वेस्पराचे गरी पिडा शिडा ना, सर्वेस्पराचे गरी खंत दूख ना. सर्वेस्पराचे गरी हांवें रावूंक जाय, म्हज्या देवाक पळोवंक जाय. सर्वेस्पराचे गरी हांवें रावूंक जाय, म्हज्या देवाक पळोवंक जाय. एक आशा म्हजी ताका पळोवंक जाय, जेजुरायाक मेळोवंक जाय. एक आशा म्हजी ताका पळोवंक जाय,
जेजुरायाक मेळोंक जाय. पळय आमी मागया ही आशा हो आमचो बरो समय आतां आमी बरो वर्षाची यात्रेक हो बरो आमकां निराश करना. देव आमकां निराश करना. रोमाकाराच्या पत्रांत स्वर्धा 11वी वोळ म्हणटा जो कोण जेजूक सत म्हणटा तो लोचेक पडोवंक तो सोडिना. जो कोण ताचें नांव आस उसारता ताका तारान मेळटा म्हणटा रोमाकाराच्या पत्र. उसाऱ्यान जेजूच्या नांवान मागया. आमच्या कुटुंबा खातीर मगाच्या मनशां खातीर आमी मागतना हांगासर आयिल्लीं त्या सवा आमी भेटोवन दिता वास. सगळ्या संवसारा खातीर विविध राष्ट्रां खातीर खंय झुजां झगडीं आस भिरांत भंय आसा ती झुजां झगडीं पयस वचून जेजूच्या नांवान म्हणून आमी मागया. आमचो देश जे कितें आमच्या देशांत जाता सगळें भेटोवया. बरें जावं म्हणून वायट पयस वचो म्हणून. आनी ह्या खातीर झुजचीं जायतीं जाणां आसात. आज संचे खातीर आमी मागया. स्वता खातीर झुजोंक निती खातीर झुजोंक समी तांकां जायशी कृपा दिवं. अखेर पर्यंत आमचो देश समी बचाव करूं म्हणून आमकां वळखूं सो देव आमकां पळोवं सो आमचो उडास करचो. आज आमी सगळें ताका भेटोवया आनी मागया. आमचे कडेन मागणे विचारलेलीं जायतीं जाणां आसा जांकां आमी मागता म्हणून बसयला. तांचो उडास कडेन हांगासर जबार ते सवा आयिल्ले आसा ती ते सवा आज समयाक आमी भेटोवया. उबान धरया. आमची मरां काळजां आमी उबारतना आसता सवा मागणी भेटोवया. त्या समयाची सडवण आमकां समय सांग लाभो. तशा घरान संतोष आसा एकवट आसा मोग आसा भलायकी आसा शांती आसा सभेस आशिर्वादां आसात. मागया. कोणा फुडाराची गंध आसा रिणांत वायटांत संकश्टांत आसात समी तांचेर दिश्ट घालून नदर घालूं म्हणून आनी तांकां आशिर्वादीत करूं म्हणून आमी मागया. सोर ते सवा भेटोवन आमी मागया. सर्वेस पोराचे घरी संतोष आसतलो. सर्वेस पोराचे घरी मोग आसतलो. सर्वेस पोराचे घरी संतोष आसतलो. सर्वेस पोराचे घरी मोग आसतलो. सर्वेस पोराचे घरी एकवट आसतलो. सर्वेस पोराचे घरी आनंद आसतलो. सर्वेस पोराचे घरी एकवट आसतलो. सर्वेस पोराचे घरी आनंद आसतलो. सर्वेस पोराचे घरी सर्वेस पोराचे घरी हांवें रावूंक जाय. ओजा देवाक पळोवंक जाय. सर्वेस पोराचे घरी हांवें रावूंक जाय. ओजा देवाक पळोवंक जाय. एक सेकाशा मोची ताका पळोवंक जाय. जेजुरायाक मेळोंक जाय. एक सेकाशा मोची ताका पळोवंक जाय. जेजुरायाक मेळोंक. बरी हात बाऱ्यान स्तुती करया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सोर त्या समासमे आशीर्वादित कर समय जे कितें आमी भेटयता आमचे कुटुंब आमची माग सगळ्या संवसाराक राष्ट्र आमचो देश आमची पवित्र सभा सगळ्या हर एक आशीर्वादीत कर. तुझ्या नांवान आशीर्वादीत जाल्ले जावं सर वायटांतली संकश्टांतली बांदपासांतली निवार आनी आमकां सुडका सुडवून दे समय तुज्या घरांत तुजे मुखामोळ पळोवन आमकां जियोंक फावो कर. एक मोडान आमी जियोंक फावो कर. I make this prayer in मागणी हांव करता तुज्या पिता जेजूचे नांवी आमेन. आज आमी विविध सवां खातीर आमच्या मागतना आमी उडास करता. आमकां 29, 30, 31 3 दिसांचें कन्वेन्शन हांगासर आसा. फ्री इन क्रायस्ट गो फोर्थ मिनिस्ट्री बेंगलोर टावन येतात. इंग्लीश आनी कोंकणीन तें आसा. 29, 30, 31 शुक्रार शनिवारा आनी आयतारा 9 टावन 5 वरांचें कन्वेन्शन जावन आसा. 3 दिसांचें मागया. हांगासर आयिल्लीं त्या सवां आमी भेटोवन दिता. जल्म दिवस आचरण करची. जोएल डिसोजा बर्थडे ऑफ जोसेफ डिसोजा कारकोळ. फर्स्ट बर्थडे अल्रिक ब्रायन कार्वालो. सेलेस्टिन फर्नांडीस बर्थडे गुरपूर कैकंबा. वेनिशा टेलिस कारकोळ. क्रिस्टन मौरिस फर्नांडीस. क्रिस्टीन मौरिस फर्नांडीस तिच्या जन्मदिवसाच्या खातीर. Veronica Monte D'Souza Daisar East. Greta D'Souza. Birthday of Shavina Meneges Dubai. 79th birthday Cecilia Lasrada Wakola. Kristen Pinto 17th birthday.
Judith Sia P. Mendonça Borivali, IC Colony. Birthday Dr. Suresh Arana Mulki, tashens Father Vinay. Kazarachi anniversary, 15th wedding anniversary, Praveen and Vilma Furtado Mulki. प्रत्येक अर्गांची ते सवा अर्गां दितात. निशा आणि निखिल डिलिमा पानीर, सुनील सल्डाना सर बेसवा उपकार मेळिल्ले खातीर. अमरोज प्रिया कार्वालो, झेनिया कुएल्लो बॉम्बे, लीना मार्था बेंदूर मँगलोर सर बेसवा आणि कृपे खातीर. जॉन मिल्टन आणि शोभा लुईस उडुपी, आयवन पिंटो, सिल्विया रोशन फर्नांडीस कुमटा, राइना रोशन फर्नांडीस कुमटा, अंजलि फर्नांडीस होसाड. प्रत्येक त्या समा निर्मला रोसारियो बरे भलायकी खातीर बँगलोर. रोजलिन डे सिल्वा बरी भलायकी आनी परमनंट जॉब इन दुबय. शांती आनी तशेंच सर बेस्ट समा कुटुंबान लपचे खातीर लीना मार्था बेंदोर. लवलिन फेरावो बरी भलायकी खातीर सा जुदाच्या मनाक पाने मंगळूर. प्रफुल्ला डिसोसा बरे भलायकी खातीर सा जुदाच्या मनाक मुल्की टावन. तशेंच सेवादीन जाल्ल्यान स्वामी उडासी करता. आलिस लोबो आनी जॉर्ज लोबो ओमसूर. रायमंड कस्टिलिनो, लुईस डिक्रूस मुकामार. ऑर्फन गरजेवंतच्या आत्म्या खातीर मायकल रोजलिन पिंटो सकलेशपूर. कुटुंबान सल्ल्या संद्यां खातीर प्रिसिल्ला कस्टिलिनो शक्तिनगर. जुलियान आनी कार्मेलिन फर्नांडीस. 10th death anniversary Aloysius Pinto Andheri. Piyus Barreto Kalmadi. Born babies in Pulgat Rinde Dilmalyang Aslia Sir Burgyang Gatir. Ashwini Loba Byron. 2nd death anniversary Stanley D'Souza Bindur. Birth remembrance Shanti Lily Lobo Bangalore. 1st death anniversary Monty D'Souza. Elisa Ani Vijay D'Souza Kalyanpur. Agopin Ani Peter Montero Suratkal. तशेंच पुलगंतल्या आत्म्या खातीर सिल्विया डिकोस्टा कुवेट. ह्या त्या सुवे आमची मागणी भेटोवन सुम्याची बेसांव आमी इजोवन घेवया. Argant consumi anjesu, Hoglat consumi anjesu, Aradan to consumi anjesu, Zay to consumi anjesu, Jay to Kasumi anjesu. Hallelujah, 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 Hallelujah. I'm Mulke Birgazo, Mujanao, Vita Jacob Almeida. I'm Makangel Danu Karakatran Sakdungaila. हेज्या आदी हांवें मस्त उपकार मागलेले म्हाका देवान मस्त उपकार केल्ल्याक हांवें साक्ष दिवनातले हांव बक्षांनी मागता. जेजू म्हाका बक्षी आनी आतां हांव साक्ष दितां. ह्या म्हयन्यान 2 हप्ते पयले म्हजी दोगां नात्रां म्हज्या दुयेची भुरगीं दोगां जाणांक ताप शेळ येवन मस्त 1 हप्तो म्हणसर दोगांकी एका धाकट्याकी व्हडल्याकी दोगां नात्रांक इस्काला ना तांकां ताप येयलो. हांवें जेजू कडेन मागलें. जेजून तांकां बरे भशेन करून आतां इस्काला गेल्यांत देखून हांव आर्गां दितां. जेजू होगळप तुका जेजू आर्गां होगळप तुका जेजू. जय तुका जेजू. हालेलुया, होसाना. हांव कार्मेन कोडयाळचे म्हज्या चेरक्याच्या जिवितांत केल्ल्या उपकारा खातीर हांव धन्या देवाक अर्गां दिवंक हांगा म्हणसर आयल्या. म्हज्या चेरक्या मस्त कोरो जाल्ली म्हळ्यार माथ्या तावन पांयां म्हणसर मस्त कोरो जाल्ली. हांव केदाळे देवी काकुळतीचे मीस आनी आराधन पळयतां. डिवायन कॉल सेंटरचे मुल्कीचे मागणे आनी आराधन वय पळयतां. एक दीस सुकय नासतना पळयतां. ते दाळ हांवें हर एक दीस सक्रामेंत उखलतना इतलें मागचें गी जेजू तुजें पवित्र रगत म्हज्या चेरक्याच्या हांगासर बारी बरें मागणें वय शेणय म्हणून मागताली. देखून म्हज्या चेरक्याक एक बँकाक वचोंक की लज दिसतालें. ताका बँकांत काम करता तो लज दिसतालें कशें जेजू तो ताच्या दुसऱ्या लोकांच्या मुखार येतलो गे म्हणून. तशें हांव हर एक दीस जेजू कडेन मागता येत आसली. म्हज्या जेजून आज म्हज्या चेरक्याक मस्त बरेंपण केलां. हांव
पेरमिते पिरकेची म्हजें नांव स्टेला फर्नांडीस हांव म्हज्या दुयेची एक साक्ष दिवंक हांगासर म्हजें नांव हांव पेरमिते पिरकेची म्हजें नांव स्टेला फर्नांडीस हांव म्हज्या एका दुयेची साक्ष दिवंक हांगासर फाटल्या दिसांनी ताका इवनिंग इन्फेक्शन जाल्लें आसलें हांगासर हांव आयिल्ल्या वेळार हांव ताका गूण जाल्यार साक्ष दिता म्हणून हांव हांगासर मागोवन गेल्लीं आतां ताजें संपूर्ण गूण जालां हांव देवाक दान काळजान दान अर्गां तुका जेसू होगळाप तुका जेसू छय छय तुका जेसू स्तुती तुका जेसू आराधन जेसू पदवी जेसू दुसरी साक्ष जावन आसा म्हजे तुजें चित्त ताका ताजी वेट दिसान दीस सोडोवन येतली ती वेट सकयल देंवच्या पसत हर एका दिसा हांव हांगा येयल्ल्या वेळार मागिल्लें ताजी वेट उणी जाल्यार हांव हांगासर येवन साक्ष दिता म्हणून आतां ताजी संपूर्णान वेट देंवल्या हांव देवाक काळजान दान अर्गां दिता अर्गां जेसू होगळाप जेसू प्रेज द लॉर्ड हालेलुया होसाना हालेलुया तिसरी साक्ष जावन आसा म्हजी ताज्या पुताची तो हर एक दीस खावंक जेवंक पाटी करतलो तो खायनाटलो ताज्या खातीर हांव हांगासर आयिल्ल्या वेळार हांव मागतलें आनी ताका बऱ्या ताणें खावन जेवन बरी भलायकी ताका फोव दावन दी म्हणून हांव मागोवन आसलें आतां तो खाता आनी जेवता देवाक दाव काळजान ताण ताका अर्गां जेसू होगळाप जेसू छय छय जेसू हालेलुया होसाना प्रेज द लॉर्ड सर्वांक बरो दीस मागता हांव हांगा येवंक कारण आमी पयले एका वर्सा पयले एका दिसा रेतेरी खातीर हांव आयलो हांगा त्या फाटी येतना हांवें शांती घेवन आयलो ह्या फाटी 4 दिसाच्या रेतेरेक तिणें म्हाका आपोवन हाडला तिका पयले फाटी देव बरें करूं म्हणटा ह्या 4 दिसांनी आमी मस्त बरेंपण घेतलां तशेंच हांगा येवचे पयले एक व्हडलें प्रॉब्लम जालें म्हाका भायर नासतना म्हजो पासपोर्ट एक्सपायर जाल्लो आमी पळोवंक नासले 15 दीस मात्र उरले 15 दिसांनी कांय करूं जायना म्हणाली हांव एम्बसी गेल्लो तांणी म्हणलें 1 म्हयनो 10 दीस म्हणी जाय जे म्हणून पूण देवाच्या आदान आनी सर्वांच्या मागण्यान 15 दिसांनी म्हाका पासपोर्ट येवन पोर 4 तारीखेक हांव हांगा येवन पावलां देखून पयल्यान पयलें हांव सुरेश देवाक देव बरो करूं म्हणटा तशेंच हांगाचे पाद्र्या हांव पयले तांचो वळखता मस्त मोगायची म्हाका आनी हांगा काम करची तशेंच ब्रदर विलियम तांकां सर्वांक म्हज्या तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा तशेंच आमकां ल्हान ल्हान प्रॉब्लेम आसात ते सर प्रॉब्लेमांत हांव आमकां राखून वळा कित्याक म्हज्या मांयचें मागणें मांय सदांय सकाळीं 5 उठोवन ब्रदर प्रकाशाचें तशेंच दिवायन मर्सीचें मागणें सदांय आयकता तशेंच आमकां सदांय ती मागण्याची वळख करून दिता देखून पयल्यान पयलें म्हज्या मांयकी हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तिका ह्या फाटी 80 वर्सां जातात देखून तिच्या सर भलायके खातीर तिका हांव देव बरें करूं म्हणटा थँक यू गॉड ब्लेस बरी साक्स नेक्स्ट प्रेज द लॉर्ड म्हजें नांव ज्योती म्हाका म्हजें हिमोग्लोबीन केन्नाय मस्त ड्रॉप जातलें आनी टॅबलेट खावन गेल्यार 3 मंथांनी इनक्रीज जातलें बट मस्त परत्यान अशें ड्रॉप जाता आसतलें आनी हांव केन्नाय मागून आसतलीं आनी युट्यूबार हांगाचें मागणें हांव केन्नाय पळयता आसतलीं आनी म्हाका मस्त आशा आसली हांगा येवन रितीर करीचें म्हणून आनी तशें ह्या फावटी गांवांक आयल्या टायमार आमकां कुटुंबा समेत येवंक बाग फावो केल्या खातीर आमी देवाक अर्गां दिता आनी हांगा येवन आमकां मस्त बरेंपण जालां देखून आमी देवाक काळजांत अर्गां दिता प्रेज द लॉर्ड म्हजें नांव स्टेला टेल्लीस हांव बॉम्बे तावन आयल्या आनी हांव हांगासर रिट्रीटेक येवंक मस्त तेंपां तावन चिंतून आसली आमी हर एका वर्सा आमचें घर बेलतांगडी आसा म्हजो घोवी आतां पयले साक्ष दिलो म्हजो घोवान तर बेलतांगडी येताना आमी चिंतून येता हांगा मुल्की रिट्रीटेक वचचे रिट्रीट करीचे म्हूण पूण काल ना जाल्यार काल आडखळी येतात आनी आमकां येवंक जावना पूण ह्या वर्सा आमी
धैर्यगाण घेवन म्हळ्यार निश्चय करनंत हांगा रिट्रीट करीचे म्हणून आमी आयिल्ल्या पयलेंच्या शुक्रारा दीस आमी पावुल्ल्या हांगासर बॉम्बे तावन आनी त्या टायमार हांगा इंग्लीश रिट्रीट आहली नाजाल्यार आमी डायरेक्ट बॉम्बे तावन हांगा कोंकणी रिट्रीट आहली जाल्यार हांगा येवन पावते आहल्या पूण दुसऱ्या हप्त्यांत ही रिट्रीट आसली देखून आमी मोन कर्ण म्हज्या घोवाक जायना म्हणालो तो म्हाका बसूंक जावचें ना कित्याक म्हाका आयकोंक सावंड आयकोंक जावचो ना म्हूण देखून हांवें ताका धैर्य दिलें देव आसा देव सांबाळटलो म्हणून आमी या आनी आमी धैर्यकाण घेवन हांगा आयल्या आनी ताकाय 4 दिसांची रिट्रीट करूंक बऱ्या तरान फावो केलें तशेंच म्हाकाय म्हणजे हांव एक फावटी आमी पडटा गेल्ले हांव रिट्रीट करूं ताच्या मागीर आमी रिट्रीट करूं ना अशी 4 दिसांची अवस्थी रिट्रीट करूं ना पूण आमी बॉम्बे आसतना खंयच्याय रिट्रीट आमी सुकयना आमी येता फादर अब्राम बेंड्रा आसतना तोय वसय आमच्या थंय येतलो आनी तोय रिट्रीट दितलो ताच्या रिट्रीटीक आमी येतले आनी ब्रदर प्रकाशाच्या ताच्याय सगळ्यांनी आमी रिट्रीटेक येतले पूण असली रिट्रीट म्हाका येदोळ मुसर हांवें भोगूं ना कित्याक म्हाका ह्या रिट्रीटींत एक हांव शिकोवंक पावली म्हाका इन्नर हिलिंगाचे समजोणी म्हाका नासली पूण ह्या रिट्रीटांत आमच्या फादर अनिलान इतली समजोणी दिली की म्हाका पवित्र आत्म्यान कळयलें कितें तुज्या तें आसा इन्नर हिलिंग खंयचें दूख आसा तुका तें आनी सगळें दाखोवन दिलें आनी तें दाखोवन दिल्ल्या द्वारे बरें कुंभसार जावन आनी बरें कावन्सिलींग करन म्हाका म्हज्या भलायकी म्हजी बऱ्या तरान दवरूंक आनी म्हाका मस्त संतोश भोगता ही रिट्रीट केल्लो फायदो म्हाका चड आनी चड उपकारा पडलो आनी हांगासर येवन म्हाका ही रिट्रीट करूंक देवान फावो केल्ल्याक म्हज्या घोवा सांगता आनी म्हाका फावो केल्ल्याक हांव जेजू काळजान तावन अर्गां दिता आनी मुखार हांव गांवाक आयली जाल्यार हांगा येनासतना ही रिट्रीट करिनासतना हांव फाटीं वचना म्हणून देवाक हांव भास दिता म्हाका आतां जेजूच जाय दुसरें म्हाका संवसाराची खंयचीच म्हाका गरज ना हांव जेजूक सोदून येता सदां म्हणून हांव जेजूक भास दिता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया गीत नंबर A28 A28 वेदी भोवती बापा सोमेस्तामी जमल्या संतोष बरीत काळजान तुका हरसिता जेजू क्रिस्ता मोकान पवित्र आत्म्या संगी सोडवणेच्या देण्याक तुका दिन वाजता भुरगीं आमी तुजी वेदी सरशी येवून काकुदाया तुजी भक्ती नियाळता उतर तुजे आयकोन जिणी आमची बोदलू जिविताचे वाटेन फुडें समकता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा समोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं जेजू क्रिस्त ते मुझे मोगाळ भावनो आनी बहिणीनो आज आमी भगवान मोनिका सागुस्तिनाची आवय तिचे स्मरण करता आनी आयच्या दिसा वाचपानी आमकां बरो संदेश सोमी दिता आमचे कपटीपण आमी सोडनो एक नितळ निर्मळ जिणी भगवान जिणी जियोंक सोमी आमकां आपयता तर एक घडी भर आमचे दोळे आमी दंप्या भगवान मोनिका मुखांतर आमकां जाय अशी कृपा आमच्या कुटुंबांक प्रत्येक तरान आमच्या आवयां खातीर आमी मागया ह्या बलिदानान फावो ती बरी वांटो घेवंक आमकां आमी तयार करया आमची पातकां वळखून संगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदुदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो मुसगुण्या हांव सारून सांगता मनान चिंतून तनालू सारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हडो अपराध ह्या बसोत भगवान सदां संपार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो
अशे खातीर आमच्या देवा लागीं विनंती करात पळोवन प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर. प्रार्थुया. कणवळ्या बापा दुखेसांच्या बुजवण दरा भगवान मोनिकान आपल्या वाट सुकलेल्या पुता गोस्तिनाक तुजेशी परतून येवंक आपल्या दुखांनी तुजी कृपा सोडून घेतली. आमची दुखां आनी मागणी मानून घेवन आमच्या कुटुंबांनी वाट सुकोवन गेल्ल्या आमच्या भाव भयणीची दया कर आनी आमा समेसांची भोव करून आमचे मदल्या दुखे सावयांची बुजवण तून सुजा म्हूण विश्वासान मागता. आमच्या समेया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे समे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवड चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. सांब पावलोन तेसलोनिकांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, आमच्या वावंटीचो आनी मिनातेचो तुमकां उगडास आसतलो. तुमकां आमी देवाची सुवार्ता परगडतना तुमच्या मदल्या कोणाकच आमी एक ओजे जायनाये म्हूण दीस रात आमी काम करन आशिल्ल्या. तुमी बाबार्थी जाल्या उपरांत तुमचे ते आमची साल इतली नितळ नितीवंत आनी आक्षेपावीण जावन आसली म्हणल्यार तुमीच साक्ष. देवी हाका साक्ष. आपल्या राज्याक आनी महिमेक तुमकां आपयता त्या देवाक फावो जाली जिणी तुमी जियेसारके एक बापय आपल्या भुरग्यांतय चलता तशें आमी तुमकां जण एकल्याक बूज सांगली आनी उत्तेजन दिलें आनी बेश्टावन पर्यान सांगिल्लें आसा हें तुमीच जाणात. देवाक कळनासतना अर्गां दिवंक आनी एक कारण आमकां आसा. आमचे तावन देवाची सुवार्ता तुमी आयकल्ल्या वेळार मनशाचें उतर कशें तुमी ती मानून घेवंक ना. बगार देवाचें उतर कशें तर तें खरें सुताचें आनी तोच बावार्थ्या मदें आपलो वावर चलयता. देवाचें उतर हे. देवाचे वडोपकार. श्लोक. सर्वेस्परा तुवें म्हजी तपासणी केल्याय, तूं म्हाका बरो वळखताय. सर्वेस्परा तुवें म्हजी तपासणी केल्याय, तूं म्हाका बरो वळखताय. तुज्या आत्म्या लागसो खंय म्हण पयसर वचूं, तुज्या मुखा मळात हांव खंय म्हूण पळोवन धांवूं. सर्गार सोडून वसान जाल्यार थंय तूं आसाय, पाताळांत वचून निदान जाल्यार थंय तूं आसाय. श्लोक. सर्वेस्परा तुवें म्हजी तपासणी केल्याय, तूं म्हाका बरो वळखताय. आरुणाचे पाकाटे लावन उदेती कुशीन उबोन वचून सागोराचे पेले तडीर बिडार करून जाल्यार थंय पर्यान तुजो हात म्हाका चलयता, तुजो उजवो हात म्हाका घट्ट धरता. श्लोक. सर्वेस्परा तुवें म्हजी तपासणी केल्याय, तूं म्हाका बरो वळखताय. काळोख म्हाका लिपोवन व्हरूं, म्हज्या भोंवतीचो उजवाड अंकर जावं. अशें हांव म्हणन तरी तो काळोख तुका काळोख न्हय, रात लेगून तुका दिसा बरी प्रकाशीत जावन आसा. श्लोक. सर्वेस्परा तुवें म्हजी तपासणी केल्याय, तूं म्हाका बरो वळखताय. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. जो कोण देवाच्या उतराक पाळो दिता ताचे ते देवासमोर निजाकी संपूर्णतेक पावला. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सान मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोमिया. सोमिया जेजून म्हळें,
हाय तुमकां शास्त्र्यानो आनी फारिजेवानो, कापाट्यानो, चुनो काडलेल्या फोंडा बरी तुमी भायल्यान ते सोबीत दिसतात पूण भितरल्यान तांतू भरून आसात मेल्ल्यांची हाडां आनी सर थारांची कुसुडाय. तशें तुमी भायल्यान भागेवंत म्हण दिसतात पूण तुमचे भितर भरून आसा सगळें कापाटीपण आनी अक्रम. हाय तुमकां शास्त्र्यानो आनी फारिजेवानो, कापाट्यानो, प्रवाद्यांचे फोंड तुमी बांदतात आनी भक्तांच्यो समाधी तुमी नेटयतात आनी म्हणटात आमच्या पुर्वजांच्या काळार आमी आसल्या जाल्यार प्रवाद्यांचे रगत व्हारोवंक तांचे सांगात आमी केदींच मेळटे नाव. अशें तुमी प्रवाद्यांक जिवेशी मारलेल्यांची संतत म्हण तुमचेच तुमी साक्षीदार. बरें तर तुमच्या पुर्वजांचें माप तुमी भरा. सम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता वाकनी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त मुच्चे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आयचे श्लोक कालच्या श्लोका बरीच सर्वेस्परा तुवें म्हजी तपासणी केल्याय तूं म्हाका बरो वळखताय. सोमी आमकां हर एकल्यांक वळखता, भायल्यान न्हय भितरल्यान. देखून आयच्या वंजलान परत जेजू फरिसेवांक शास्त्र्यांक तांकां कितें म्हणटा, कपट्यानो, तुमी भायल्यान मात्र बरे आसात भितरल्यान नात. देखून परत तांकां तो ही कठीण उतरां वापरता. पूण आयच्या पयल्या वचपांत आमी पळोवंक गेल्यार पौल एका वेळार तोय देवाक वळखनातलो फारिसेव, पूण आतां सम्याक वळखलो कितल्या जोगासनेन, कितल्या जागृतकायेन देवाची सुवार्ता परगट करता. मातयेच्या आयदनान धरिल्ले बरी परगडता, सुवार्ता परगडता, मात न्ही त्या सुवार्ते खातीर तो देख दिता. तोच एक सुवार्ता जाता. ही बिकम्स दी गुड न्यूज. आनी आज तेसलोनिकांकारां बरयल्ल्या पत्रांत तांकां सांगता, उत्तेजन दिवन तुमी मनशांचें उतर कशें घेवंक ना, पूण तुमी देवाचें उतर कशें मानून घेतलां. देखून मोगाळ बाबा आनी भयणी, आज आमी स्मरणय करता मुसा मोनिकाचें. मोनिका भायल्यान मात्र न्ही पूण भितरल्यान एक बरी नितळ निर्मळ जिणी जियेल्ली, त्याग सॅक्रिफायस मागणे करून जियेल्ली एक व्यक्ती, आदर्श मागण्याची आवय. आज आवयांक आदर्श आवय मात्र न्ही आमकां हर एकल्यांक कशें आमी आमच्या बेसा प्रकार, आमच्या आपोवण्या प्रकार आमी देवाची सुवार्ता प्रगट करियेत. आमी सोडवणेची हातेरां जावयेत. तर आमकां आनी कोणा खातीर आमकां आज मागोवंक जाय. ह्या बलिदानांत त्या सुसुम्याची कृपा आमी मागया. आमेन. गीत नंबर C7. Popsitão bapa ho bundo gowaso popsitão bapa hi vaina chika ami tuka kan ge tu sergi राया आमची ही काणी भेटता वास्तुका मोगाची. म्हज्या बाबयनो, म्हज्या तुमचे बलिदान सर पदवीदार बापाक मानतात असलें सामून मागात. तुमच्या बलिदान आपल्या मानक आनी महिमेक आमच्या नक्या पयस विचारवा सर्वीस फोर म्हणून घेऊ. सर पदवीदार देवा, तुझ्या भक्तांच्या महिमे खातीर हे वाकरण्याचें बलिदान आमी तुका भेटयता. ताचे वरवीं आत्म्या कुडीचें निर्मळपण दिवन आमकांय पवित्र कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. तुझ्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो, तुमचे सवय आसो, आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्परातय उबारता, सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया, अशें आमी करूंक फोवो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदरा आनी सासनाच्या देवा, सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेष्ठ शिगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपसोवन दरेका काळांतून तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सफळ करताय. तुज्या विश्वासी मोगाचे तूं तांकां साक्षी करताय. तुज्या सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार तूं सदांच दवरताय आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां संगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा, पूर्ण सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय, पूर्ण सर्गी तुका जय जय. बापा क्रिस्त तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदनी पवित्र कर मागता सावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन स्मरण सुंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात, ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच बरी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ते आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रगत, पातकांचें बक्षणे मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस्त मनशे बसत तें वारवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. बावडतासो गुड परगटुया, तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पोनामोर, तुवें आमकां सोडयलाय सोमियम, संवसाराच्या सोडवून दारा आमची सोडवून कर. बापा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणे विडास करता आनी वो जिवित सौंड आनी सर्वांची काल सुखा समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासांव आनी जेजूची कुणरग सवतेला आमा सुमेस सांग पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. लियो आमच्या भगवान बापा, पिटर आमच्या गोळी बापा, समेस्ती यासाकी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवानपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची तूं काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मरण पावल्या समेस्तां तुजे परसळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अहंकार मरिये देवाचे माये संगती, भाग्यवंत जुजेची सोपती, भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर काळीन तुका मानवल्यांत सांत मोनिका, सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जोसेफ फेर्नांडो येसुडीच्या त्या मारतीर संत भक्तां सांगता सासणाच्या सुखांत ही आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फोवो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू उतर पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन.
आमचे कपटीपण आमी सांडून प्रामाणीकपणी देवाक मानता तसली सोडवण एक योग्य जाली जिनी आमी जियोंक सुम्याची कृपा मागोन सांगता आमी म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे रास आमकां येवं तुझी कशी सदा सदा तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार दायकुनिया जिवितां सबस्काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशान रक्तल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सोराकांतांतली वाटय कित्याक वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससन सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण आमच्या बावडताचेर तूं दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुमची येता रसवड चलयता ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी भाव भयणीनो पळया स्वामी जेजू क्रिस्त आमकां नितळ निर्मळ करता तो देवाची शिडी संसाराचे पाप करता ती ह्या शिळेच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सुभागी सम्या तुवें म्हाका फावना तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली ನಂಬರ್ ಡಿ 34 ಡಿ 34 काळीज मुझे राखो नसा सोम्या तुझ्या येण्या अत्रे गान हा लाले नसा धनिया तुका सेवच्या वाढ तू सोम्या बाच्या वेची बापा सरशीन पावची वाढ तू एक जीविताची सस्निक जीविताची प्रार्थुया सर्वेस्परा बापा तुझ्या भक्तां समोर ना दीस तांच्या सर्गींच्या जिविताचो जल्म दीस म्हणून वळखून आज आमी ह्या दिनवासनेच्या जेवणांत वांटो घेतला तातूंत आमकां भक्तांच्या पावलांनी चलोवंक नवी घटाय तुवें दिल्याय ह्या तुज्या देण्याचो दिनवाशी काळजान उपयोग करून दिसान दीस अदीक आमी पवित्र जावं आनी सर्गींच्या आनंदाच्या जिविताक वेगळी जल्मोक पावो जेजू क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू आमेन वसुनियात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार तुका सोम्या हांव वर्गां दिता तुजी विचित कृत्यांनी याळता तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदा सरसून नावळता वर्गां तुका कुरपे सागोरा प्रणाम तुका ये जीवदातारा
रस्ता तू रस्ता हांव तुझे नाव पोवी जावं गांवान गांव रस्तार तू रस्ता हांव तुझे नाव पोवी जावं गांवान गांव तुका सोम्या हांव वर्गां दिता तुजी विजीत कर्त्यांनी याळता तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदां सरसून नावरता मोगाळ पुता सोवे हांव कुवार मरी आशिर्वाद दिव आमकां मागीर कुसाचे कृपे नेर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.